आयज नाव सांग पहिले. माझे नाव प्रवीण मडगांवकर. आयज हांव सगळ्यांक पयलीं वालोर दिता आमचो भाव रामा, तनुज तशेंच शंकरपोजी, राजदीप. आयज हेंच्यांनी सकाळ पासून हांगासर बसोन लोकांक हँडल केला, ह्या युथाक सपोर्ट केला, युथाक एनकरेज केला. आणि तशेंच आयज म्हाका खूब दूख दिसता की आयज आमच्या युथाक मारले गेले वता, तेंचे लाठीचार्ज केल्ली गेली वता हांगासर दिल्ली. सो आयज संविधान आमचें आसा खंय? हांव सरकाराक विचारूंक सोदता, आयज संविधान आमकां बाबा साहेब आंबेडकरान दिल्लें तें संविधान आसा खंय? आमच्या संविधानान बरयलां हर एक व्यक्तीक प्रोटेस्ट करपाचें रायट आसा. आयज सरकारान हांगासर इतली तानाशाही केल्ली आसा की आमकां फुडें म्हारग पडटली. आयज हांव मागता, आयज हांगासर 3.5 तांकां वालोर दिता. तशेंच हांव बाकीच्या जनते कडेन मागता की आयज आमच्या इंडियेन, आख्ख्या भारतान, आख्ख्या गोंयान तर चडूच डिस्ट्रक्शन जाल्लें आसा. अशें फुडें जावचें न्हू म्हणून सगळ्या आख्ख्या गांवच्या लोकांक हांव उलो मारता, तुमी असोच साथ दिवचो आनी अशेंच भायर सरोन येवचें आनी आमचें गोंय वाटोवपाक ह्या एक्टिविस्टांक आनी सगळे कोण वावुरता गोंयांक वाटोवपाक तांकां सपोर्ट दिवचो. थँक्यू.